दीदी कहो आलबम हाँ एकदम बरें आसा खूब बरें दिसलें तुमकां हांगासर पळोवन दीदी म्हाका एक सांग हें आमच्या मांडार क्रिस्ताचें देवस्थान जें आसा पळय तें कशें कितें आनी कितें चलता तें आमकां सांगशी वय हें देवस्थान आमचें एकदम बरें चलता आयज म्हाका 70 वर्सां जालीं हें देवस्थानांत आमच्या जायतो लोक भायले भायले लोक येवन हांगासर देवस्थान करतात आनी तांकां माग जालें सगळें मेळटा वय दीदी तूं हांगा तेस आनी लग्न म्हणपाक येतलो आदी सांग भुरगेपणा सांग हो आतां येता ना हांव भुरगेपणार येतालो पूण आमकां लाभदायक जायनासली पूण आमी जाणा जाणटे सालुमऱ्यान कायतान इनास कुरी आमचो फ्रांसीस पत्तो आमचो इनास हे सगळे जाण आसताले खूब बरें दिसलें तुमी आदी सांग लादान म्हणटाले म्हणून पूण तुमचे बरोबर आतां आसूं कसो कोण भुरगे म्हणटात वो तुमीच म्हणटात आमचे बारी आमीच आसता केन्ना भुरगे म्हणटा कोण कोण भुरगे आसतात तुमच्या बरोबर भुरगे आमच्या गांवसात पळय आमचो एली काशांत पत्तो आमचो मिंगेर पत्तो आंतून पत्तो इलारी पत्ते आमचो इश्टेणी बाबलो आनी हवेली आनी ताचे बरोबर आनी कोणूय आसता एक सांग म्हाका ही आनी प्रश्न तुका विचारूंक सोदता हांव हे आमचें कपेल आसा सात कुर्साचें हें कोणाच्या खाल चलता कोणाच्या फुडारा खाल चलता आनी हाची कमिटी बाग कोण हें कपेल आमचो फादर सुनील फर्नांडी हाचे खाल आनी आमची कमिटी सगळे आमचे आमचे आसात ते आमचे मेंबर आनी कॉफरान आनी त्या भायर आमचे मिलाग सायबीच्या नांवान हें कॉफर खरेंच तुमी हांगासर आमच्या लागीं उलयतात आमकां खरेंच बरें दिसलें एक सांगता ती तुमी हांगासर फेस्ताची जी परब करता नोव्यानाची मांडावळ करता ती कशी कितें करता आमी नोव्यानाची मनामळ अशी आमची आमी 18 जाण आमचे प्रिजेत आसता एकलो एकलो दोग दोग जाण रावन नोव नयना सगळे जाण करता आनी फेस्ताची परब सगळे उमेदीन 9-18 प्रिजेत आपूण करता सो तिथी 2 वर्सांक फेस्ताची जी परब जाता पळय ती फेस्ताची परबेची मीस तुमी कितल्यान करता आमी फेस्ताची परबेची मीस सकाळच्या 10 वरांचेर ओके आनी मिसान वांटो घेवपाक